संदेश आम्ही घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या, मोगा संदेश आम्ही घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या, मोगा संदेश बापाचो, मोगा संदेश जेजूचो, मोगा संदेश पवित्रज्ञाचो, आधार घेऊन मरियेचो, संगी सांता भक्तांचो, पाचारूया संदेश आम्ही त्रिएक देवाचो, मोगा संदेश बापाचो, मोगा संदेश जेजूचो, मोगा संदेश पवित्रज्ञाचो, आधार घेऊन मरियेचो, संगी सांता भक्तांचो, पाचारूया संदेश आम्ही त्रिएक देवाचो, मोगा संदेश आम्ही घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या, मोगा संदेश आम्ही घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या. मोगाचेनो देव बरो दीस दिवं तुमकां समेस्तांक. मोगा संदेश कार्यक्रमांक आमी तुमकां स्वागत करता. आज आमच्या मदेगात आसात मानादिक बाप जॉर्ज ओलिवेरा कापुचीन. मैसूर अंदरची कापुचीन सेमिनरी कृपालया हांगासर ते तत्वशास्त्राचे प्राध्यापक जावन आपली सेवा दिवन आसात आनी दोतोर सनद आनी जोडल्या. देवाचे वतार वांटूंक आमच्या मदेगात आसात, तांकां आमी आयकुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसो, तुमचे सोवे आसो. सांग लोकाप्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शोभवार्ता. महिमा तुका सोम्या. जेजूचे पाटलावदार. आपली वाट ते मुखार वेताना कोण एकलो जेजू लागी म्हणालो, वेताय थंय हांवें तुजो पाटलाव करून येता. पूण जेजून ताका सांगलें, कोल्याक माटी आसात, सुकण्यांक गोंटेर आसा, पूण मनशा पुताक मातें तेकूंक सयत सुवात ना. आनेकल्याक ताणें म्हणलें, तूं म्हजो पाटलाव कर. तवळ ताणें जाप दिली, सैबा, हांव वचून म्हज्या बापयक मातयेक पायतां, पर्यान पुणी म्हाका अवकाश दी. पूण जेजून ताका सांगलें, मेल्ल्यांक मेल्लेच मातयेक पावून दी. तूं वच आनी देवाचें राज प्रगट कर. तिसरो एकलो म्हणालो, सैबा, हांव तुजो पाटलाव करतां, पूण पयलें वचून म्हज्या घरच्यांक हांव आदेस म्हणून येता. जेजून ताका सांगलें, नांगराक हात दिवन फाटीं पळयतलो देवाच्या राजाक योग्य न्हय. देवाचे वोतार हे. वाखणी तुका क्रिस्ता. क्रिस्तातय मोगाचेनो. अशी एक लेख. 60x1 म्हळ्यार 60. 60x60 म्हळ्यार 3600. 3600x60 म्हळ्यार 40,4600. मोगाचेनो, देवान आमकां हर एका दिसा दिवचो वेळ वो. आमी ह्या थोडी सेकुंदां देवाक फाटीं दिल्यार कितलें बरें.
थोडी सेकुंदां देवाचें उतार आयकूंक, ताचें नांव गाजोवंक, पेल्याक बरें करूंक, पेल्याची सुखी आदारसून सुदारसून बोगसूंक, आनी अशें देवान दिल्ली ही सेकुंदां थोड्या मापान ताका पाटी दितना आमी उपकारी मनान ताका आमी देव बरें म्हूण सांगता. कोणी एकल्यान सांगलां आमच्या जिवितांत आमी थोड्यो फॅक्टरी बांदी जाय म्हणून. ह्यो फॅक्टरी बांदूंक आमकां FDI रिटेल गरज ना, FDI होलसेल गरज ना, आमकां डेपॉझिट बांदची गरज ना, आमकां बँकांतान रीण काडची गरज ना. सकडी फ्री जावन आसा. तर आमी आमच्या जिवितांत कसल्यो फॅक्टरी आमी बांदया. आमी आमच्या मोतींत आमी बांदी जाय आयस फॅक्टरी. आयस म्हळ्यार थंड. आमची मोत हून जातना आमची जिवीत बिगडटा, समाधान उणें जाता, झगडें चड जाता. आमच्या मोतींत आमी थंडाय म्हळ्यार शांत चित मनोभावान, सोंसणेकायेन, बोगसाण्यान, माया मोगान जियेतना आमची चिंतना देवाची जातात, बरी जातात, बोगसूंची जातात, पेल्याक वळखूंची जातात आनी पेल्याक कुमो करची जातात. आमी आमच्या जिवितांत अनेक फॅक्टरी बांदी जाय. ती जावन आसा आमच्या जिबेर आमी अनेक फॅक्टरी बांदी जाय. आमी आमच्या जिबेर बांदी जाल्ली फॅक्टरी जावन आसा साकरीची फॅक्टरी. आमची जीब बऱ्या उतराक वापरतना स्वादीक उतरांनी आमी पेल्या संगी इश्टागतीचो हात आमी दितना आमच्या जिविताक आमी मोल बांदता. आमची विसणार उतरां, विसणार देवान दिल्ल्या देण्यातावन आमी पेल्याक वांटतना आमच्या जिविताक आमी देवाक आमी उपकार मनान, ताणें दिल्ल्या देण्याक आमी उपकार आठोवन पेल्या संगी जियेतना आमकां बऱ्या तरेन जीव आमकां साथ जाता. आमी तिसरी फॅक्टरी बांदी जी आमच्या काळजांत. आनी फॅक्टरी जावन आसा लव फॅक्टरी, माया मोगाची फॅक्टरी. माया मोग आमकां सगळ्यांक एक करता. माया मोग आमकां बांदून हाडटा. माया मोग आमकां आमच्या कुटुंबाच्यांक, आमच्या समाजांत आमी सर्वांक एकवटान जीव आमकां कुमो करता. अशी एक सांगणी डेट्रिक बॉनहोफर देवशास्त्रीन आमकां सांगची. आमी सकाळीं उठतना आमी मौन जावन आसा, कित्याक आमच्या जिविताचे त्या दिसाचें पयलें उतार देवाक सर्वल्लें जावन आसा. तशेंच आमी राती न्हिदच्या फुडें आमी मौन जावन आसा, कित्याक म्हळ्यार आमचें निमाणें उतार देवाकच सर्वल्लें जावन आसा. सांत पावल आपल्या पत्रांत देवाक एक नांव दिता आनी देवाचें अनेक नांव सांत पावला प्रकार जावन आसा देव आमकां आपयता. देवाचें अनेक नांव जावन आसा देव आमकां आपयता. तो जावन आसा आमकां आपोवचो देव. तो आमकां आपयता पाताक सांडून बरें करूंक. तो आमकां आपयता दुस्मानकाय पयस करून माया मोगाच्या जिवितांत जियोवंक. तो आमकां आपयता देवाची खुशी आमच्या जिवितांत पारखून त्या परी आमी चलोवंक. तर आमी आमच्या देवाक, आमकां आपण दिल्या देवाच्या उतराक मान दिवन ताचो आमी पाटलाव करया. आयच्या शुभ वार्तेंत आमकां वाचूंक मेळटा सोम्याचें आपोवणें तो दिता तेगा सिसांक. पूण हे तेगी सीस राटवळी संवसारांत गालाट्यान मिसळून आशिल्ले जावन आसात.
सोमी तांकां आपयता, पूण हे तेगी सीस देवाच्या उल्याक पाळो दिनासतना तांच्या गाळ्यांतल्यान मेतेर जावन ते सोम्याच्या फाटला करून इन्कार करतात. सोम्याचे आपोणे आमी जर तर आपणायचे जाल्यार आमच्या जिवितांत मावूनपण जायजे. कोण मावून आसा, देवाचे उतर आयकोंक आश येता, अत्रेकता, तसल्यांक देवाचे उतर तांकां मेळटा मात्र न्ही, देवाच्या उतराक मान दिवन ते उतराक काल जावन सोम्याच्या फाटलाव करूंक ते अत्रेगान तांकां तें आपोणे मेळटा. एक झेन कथन. 4 जाण सीस एका दिसा निर्धार केलो 3 दीस मौनपणी नियाळ करून करसूंक. ती सांज इलेक्ट्रिसिटी नातलो काळ तो तांच्या सांगात आसली जडची एक वात मात. सांज जाली, काळोख आयलो. अचानक एक वारें त्या तांच्या रावल्ल्या घरा पडलें आनी वात पालवाली. हें पळयलेंच एका सिसान चिंतनासान उद्गारलो, हो वात पालवाली. अनेक सीस म्हणालो, तुवें मावनपण मोडलें. तिसरे सीस म्हणालो, तुमी दोगी उलोवन आसात. चवथ्या सिसाक चडवंक जालें ना. ताणें म्हळें, हांवें मावनपण सांबाळलें येदोळ म्हणसर. मोगाचें न्हू, ह्या सिसांनी मौनपणाचे नियम पाळूंक ना. म्हाका दिसता गालाटेच्या संवसारांत मोठान जियेतल्या सिसांक सयत ह्या दिसांनी मौन रावंक बारीक कश्ट. सोमी आमकां आपयता, तो आमकां आपयता आमच्या जिवितान एक पैण करूंक. आमचें आंतरीक पैण जावन आसा विविध रितीचें. आमी आमच्या आंतरीक जिवितान आमी पैण करी जाय. कित्याक म्हळ्यार आमच्या आंतरीक जिवनांत आसा एकसुरपण, आसा दुस्मनकाय, आसा असतपण. सोमी आमकां आपयता आमच्या दिसपट्ट्या जिवितान हर एका दिसा तो आमकां आपयता एकसुरपणांत तावन आमी ताचे थंय मिलन जावच्याक. तो आमकां आपयता आमच्या दुस्मनकाये तावन आमी माया मोगान पेल्या थंय जियोंक. तो आमकां आपयता आमच्या असतपणांत तावन तो आमकां आपयता परत्यान मागण्याच्या शेतांत. ह्या वरवीं सोमी आमचो सोडवणदार तो आमकां आपयता बरेपणाक. आमची एक संवय जावन आसा, आमी कितें आमच्या जिवितांत कोणें इसारल्यार आमी निबान दिवची. निबान दिवन ताणें इसारलें काम करिनासतना रावचें. मनोशास्त्रज्ञा प्रकार निबान दिवच्या विशयान ताणें विश्लेशण केलां आनी तांच्या प्रकार हर एका निबाक एक एक कारण आसा आनी 1000 निबा आसात. कोंकणीन सांगणी आसा, निबाक एक निवणें. त्याच परी क्रिस्ताच्या उल्याक पाळो दितना थोड्या फावटी आमी क्रिस्ताच्या उल्याक आमी उर्बा दाखयनासतना निरासक्त जावचें आसा. थोड्या फावटी आमी उणें उर्बेन आमी जेजूच्या उल्याक आमी कांदेन रावचें आसा. थोडी सॅम्पल निबां आमी दिवची कसली ती हांव तुमकां सांगता. पयलें नीब जावन आसा, थोडे फावटी देव आमकां आपयतना आमी दिवचें नीब जावन आसा, म्हाका वेळ ना. कितें विचारलें, पयल्यान आमकां कितें विचारलें, गरजेंत आमी थोडे फावटी विचारतात आमच्या लागीं, म्हाका दया कर, म्हाका कुमक कर, म्हाका तुजी कुमक गरज आसा, जतन दी. थोडे फावटी सांगता म्हाका वेळ ना. देव वेळ नासल्या मनशाक कोणाकय तो आपयना. देव आपयता सदांच बिजी आसलेल्या मनशांक. देखून आमी बिजी आसल्यार
देवाच्या उल्याक आमी पाळो दिवया. दुसरें नीप जावन आसा, म्हाका अनुभव ना. कितेंय विचारतना आमी सांगता म्हाका अनुभव ना, हांवें तें पयलें करूंक ना. परत्यान देव आमकां ताचे सेवेक आपयतना आमकां अनुभव मुख्य गरज न्ही. आमकां कितें गरज? बरें मन. बरें मनान देवाच्या उतराक काल जावन आमी तें केल्यार आमकां देवाची बेसांवां आमकां भरपूर मेळटात. तिसरें सॅम्पल नीप जावन आसा, म्हाका ल्हानप्राय. कितें विचारलें म्हाका ल्हानप्राय, हांव करिना, पेलो करूं दी. पूण आमी पळयता हांव चरित्रेंत ल्हानप्रायर साबार जाण देवा लागीं जाल्ले मनीस. सांत तेरेस ल्हान फूल जेजूचें 24 वर्सां प्रायर ती सांतीन जाली. तिणें ल्हान प्रायरस देवाची खुशी पारखून त्या प्रमाणे तिची जिणी मांडून हाडली ल्हान वाटेन. त्याच प्रकार पादवाचो सांत आंतोन 35 वर्सांच्या प्रायर देवाक तो चड मोगाचो जालो. ताका ल्हान प्रायरस तो सांत जालो. आनी एक सॅम्पल नीप जावन आसा, म्हाका उतर प्राय. कितें विचारतना म्हाका प्राय जाली, म्हाका तांकां हांव तें करिना, थोडे फावटी थोड्यांनी सांगचें आसा. पूण चरित्रेन परत्यान दाखले आसात, उतर प्रायर सबारेन देवाच्या उतराक पाळो दिवन देवाच्या सेवेन ते एक जाले. पोरण्या सोल्ल्यांत अब्राम पात्रियार्क उतर प्रायर देवाच्या कुशेक तो काल जावन बावरचो बापूय जावन तो 3 धर्माचो तो विस्वासी बापूय जाता. क्रिस्तांव धर्म, जुदेवाचो धर्म तशें इस्लाम धर्माचो विस्वासी बापूय जावन तो आमकां एक आदर्श जावन आसा. त्याच प्रकार पोरण्या सोल्ल्यान पळयता आमी मोइजे. ताणें बसयल्ल्या गांवाक एका परजेक ताणें वाट दाखयली. पूण सोम्याच्या उल्यार तो पाळो दितना तो उतर प्रायाचो तो जावन आशिल्लो. आनी एक सॅम्पल नीप जावन आसा, आमी दिवचें थोडे फावटी देवाच्या उल्याक पाळो दिवंक इन्कार करचें जावन आसा, हांव तयार ना. कितेंय विचारल्यार हांव तयार ना, हांव रेडी ना. परत्यान देवा कितें गरज आमच्या जिवितांत आमी बऱ्या मनान सिदा काळजान ताच्या उतराक मान दिवन तकली बागयतना आमकां समाधान मेळटा, शांती मेळटा, संतोश मेळटा. ताचे भायर आमकां संतोश ना. निमाणें एक नीप जावन आसा, आमी दिवचें थोड्या फावटी, म्हाका खुशी ना. कितें विचारतना म्हाका खुशी ना, हांव करूंक म्हाका जायना. परत्यान आमची खुशी देवाचे कुशेक सरी करतना आमची खुशी भोव ल्हान. देवाच्या कुशेक कोण मान बागयता ताका देवाचे आशिर्वाद सदांच आसा. मोगाचे न्हू, देवाच्या कुशेक आमी मान बागयतना आमची खुशी आमी तपसितना देव आमकां वोट करता, बरें करता. सोम्याच्या फाटल्या करच्या हर एका सिसाक 4 गूण आसा जय. इंग्लिशान सांगचें जाल्यार तांकां 4 L आसा जय. ते जावन आसात लिसनींग, लर्नींग, लविंग अँड लिडींग. हे आमच्या आपोण्याक आमी सरी केल्यार कोण क्रिस्ताचो सीस जावंक आशेता ताणें ताच्या जिवितांत सोम्याच्या पांया तळी बसोवन सोम्याच्या उतराक कान दिवन चीत दिवन आयका जाय. कोण हें करूंक अपेक्षिता तो सोम्याचो नीस खरो सीस जावंक शकता. आमी हें कार्य हर एकल्यान आमी करचें तसलें. कोणाक पवित्र स्नान मेळ्ळा ताणें सर्वांनी ताणें सोम्याचें उतर आयकूंक सदांच तांणी तयार आसा जाय. दुसरें शेगूण जावन आसा, सोम्याचे सीस जावंक जातल्यांक तांणी सोम्याची सासण जिविताची लिसांवां शिका जाय. हें दिसपट्टें लिसांव आमी वसायबडी करचें न्ही. आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत मौनपणी सोम्याची ससण सतां आमचें कर, नियाळ कर आनी ह्या सताचो फायदो जोडून आमची जिणी आमी मांडून हाडी जाय.
तिसरो सेगून जावन आसा जेजूच्या सिसांचो तांणी सोम्याचो मोग करी जाय. सोम्यान आमचो पयलो मोग केला. आमी मोग करच्या पयलेंच ताणें आमकां आमच्या खातीर, आमच्या पातकां खातीर, आमकां ससण जिवी दिवच्या खातीर कुर्सार ताणें ताचो प्राण ताणें अर्पिला. आनी अशें कालचो जालो तो कुर्साच्या मरणा पर्यंत आमच्या मोगा खातीर. आनी त्या सोम्याचो मोग आमी केल्यार आमी निजाकी सोम्याचे शिस्त जावंक आमी शकता. आनी निमाणें क्रिस्ताचो शिस्त जाल्ल्या हर एकल्यांनी क्रिस्ताची वळख पेल्याक दिजे. क्रिस्ताची वळख आमकां मात न्ही, आमी पेल्याक दिजे आमच्या बऱ्या उतरांनी, बऱ्या करण्यांनी. अशें आमी पेल्याक आमी सोम्याची बरी खबर जावन आमी जियेजे. आमकां वो नियाळ करूंक आमकां कृपा दिल्ल्या सगळींच्या बापाक स्तुती होगलाप. आमकां पाटलाव करूंक उलो दिल्ल्या सोम्याक वंदन आनी उपकार. आनी आमकां आमच्या जिवितांत सदांच आमकां बुजोवन दिवच्या पवित्र आत्म्याक नामान आनी स्तुती आमी करया. प्रार्थुया. सर परिवारा बापा, अपरमीत मोगान तूं आमकां पोसताय आनी जतन घेताय. तुजे एकाच पुता जेजू क्रिस्ता मुखांत्र तूं आमकां तुजे सर्सी आपयताय. आमी सदांच तुजी खुशी पाळूंक, तुजें नांव गाजोवंक आनी पेल्याचे सेवेंत निरंतरी जिणे करसूंक तूं आमकां फावो कर. हे प्रार्थना मी करता क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन. मोगा संदेश आम्ही घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या. मोगा संदेश आम्ही घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या. मोगा संदेश बापाचो, मोगा संदेश जेजूचो, मोगा संदेश पवित्रज्ञाचो. आधार घेऊन मरियेचो, संगी सांता भक्तांचो, पाचारुया संदेश आमी त्रिएक देवाचो. मोगा संदेश बापाचो, मोगा संदेश जेजूचो, मोगा संदेश पवित्रज्ञाचो. आधार घेऊन मरियेचो, संगी सांता भक्तांचो, पाचारुया संदेश आमी त्रिएक देवाचो. मोगा संदेश आमी घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या. मोगा संदेश आमी घेऊन आयल्या, मोगा संदेश हाडून आयल्या.
जेसु सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं देवा बापा तुका शरणं जेसु सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं हल्लेलुया गाव्या स्तुती ताची करिया महिमा ताका दिव्य देवा बापा हालेलुया गाव्या स्तुती ताची करिया महिमा ताका दिव्य देवा बापा देवा बापा तुका शरणं जेसु सौम्या तुका शरणं पवित्रात्म्या तुका शरणं त्रिएक देवा तुका शरणं